देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आतां आंब्याचें सीजन आंब्यांचो सार कसो करचो तें पळया. आंब्यांचो सार करूंक हांवें 9 आंबे काडल्यात. बरे पिकिल्ले तुमी काडया, असो सार बरो जाता. आनी हे मस्त सुलभ भायर करूंक हांवें थोडे मसाला काडला. 2 टेबल स्पून बफात पिठो, 3 टेबल स्पून गोडाचो पिठो आनी आमकां पोण्णाक 1 टीस्पूना तितलें सासांव, 6-7 बोयो लसणीच्यो दडोन घालच्यो, 2 लांब मिरसांगो हांवें काडल्यात, ह्यो मोडून तुमी घाला आनी 2 ताळयो बेवाच्यो, मीठ रुची प्रकार आनी तेल पोण्णाक आमकां जायचें. आंब्यांचो देंट आमी कातरया. देंट कातरल्या उपरांत ताची साल आमी काडीचे. एक किमसून साल काडा. पळय असो जायचे. हे सगळे आंबे आमी अशें साल काडून दवरया. हांगा पूर आंब्याचे साली काडून दवरल्यो. आतां ह्यो साली आमी तितकेशे उदक घालून मुड्डया, कित्याक हातूंत इल्लेशें मांस आनी बरो आसता आनी कडी तितकेशें दाट जाता आमी अशें केल्यार. देखून बरें करून 2-3 उदकां आमी अशें मुड्डून हांगाचें हें मांस आनी पूर तातूंत घालया आनी तें उदक त्या आंब्यांक घालून आमी उकडोवंक दवरचें. हे आंबे उदका समेत उन करूंक दवरया. एक कोतकोता इल्लेंत उरिल्ल्यो वस्तू ताका घालच्यो. आतां आंबे बरे उकडल्यात, बरो कोतकोतो आयला. ताका आमी बफात पिठो घालया आनी गोडाचो पिठोय घालया आनी बरें करून तितकेशें मिक्स करया. आतां तुमकां बफात पिठो चड जाय जाल्यार तुमी घाली येत. तिखसाण मात पळया कसो आसा म्हणून आनी इल्लेशें मीठ घालून ताका आमी दांपून दवरया. रुचीक मीठ घाला. ताका मीठ, मिरसांग आनी गोडसाण पावल्या गे पळया. जाय जाल्यार तुमच्या रुची प्रकार तुमी घालचें. आतां एक बरो कोतकोतो येवंक सोडया. आतां पळया बरो कोतकोत आयला. हाका मीठ, मिरसांग आनी गोडसाण बरी लागल्या. उजो आतां हांव बंद करता आनी एक पोण्ण घालूंक तयार करता. पोण्णाचें एक आयदान ऊन करून ताका इल्लें नारलेलें तेल घालचें. तेल ऊन जाल्ल्यांत सासांव घालया. सासांव फुटून येताना दडोन दवरिल्ली लसूण ताका घालची. पोरमोळाक हिंगाचो पिठो इल्लोसो, 2 मोण दवरल्यो मिरसांगो, 2 बेवाच्यो ताळयो, आतां हें पोण्ण आमी आंब्याच्या निस्त्या वयर घालया. आनी दांपून दवरया. ताचो पोरमोळ भायर वचून उजो. आंब्याचो सार पळया. ही कडी तितकेशें दाट जाता, चड जायना, कित्याक हो सार आमी केला आनी मस्त सुलभ भायर एक 15 मिनटां भितर जावचें हें नुस्तें. तुमी करून पळया कितलो बरो जाला पळया. हो सार तुम्ही करून पळया. बारीक रूच जाता.
उकडे शीत असल्यार ताचे ओट्टू घालन मुड्डोन खावंक बारीक रूस. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता जाली तर लायक शेअर कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक मात्र विसरा नाकात. येदोळ म्हणसर कोणे म्हज्या चॅनलाक सबस्क्राईब केला तुमकां समजता देव बरें करूं म्हणटा. आणि कोणे करूं ना दया करन म्हज्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा. तुमकां लायक जालें तर तुमच्या इष्टमंत्राकडे कुटुंबादारांकडेन तुम्ही शेअर करा. आणि एका बऱ्या सांप्रदायिक रेसिपींत आमी मेळया तवळ म्हणसर तुमकां समजता देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.